आयचे सुवार्थेंतलीं सोबीत उतरां हीं. जेजू पवित्रत्म्यान भरून जॉर्दान न्हंयत हांव पाटीं परतल्ल्या पारा पवित्रत्म्यान ताका अरण्यांत व्हेलो. ताणें स्नान घेतना ताचेर पवित्रत्मो देंवलो आनी अरण्यांत ताणें 40 दीस सरताच तो पवित्रत्मो ताका नजरेताक व्हरतलो आनी थंय इजयाचीं उतरां देवाचो प्रेरकत्मो म्हजेर आसा अशें तो वाचतलो. ह्या पवित्रत्म्यान भरलेल्याक ताळ्यो कश्यो आयल्यो? बहुशा हें सवाल चुकीचें. कित्याक पवित्रत्म्यान भरलेल्याक ताळ्यो हाडूंक देंवचार राखुनूच आसता. पवित्र स्नानांत आनी हेर संस्कारां मुखांत पवित्रत्म्यान भरलेल्यांक ताळ्यो येतल्योच. देखून जोगतें सवाल हें, पवित्रत्म्यान भरलेल्यान देंवचाराच्यो ताळ्यो कश्यो फुडकेल्यो? वचून वचून त्या देंवचारान पवित्रत्म्यान भरलेल्याक नाडून बसायल्लें तरी कितें? कांय नवें सवाचें, कांय जेजू लागीं नाशिल्लें ताणें आपूण दिता म्हळें, कांय जेजू न्हय आशिल्लो ताणें ताका तशें करता म्हळें? बिलकूल ना. सैतानान जेजूक दिता म्हूण बसायल्लें सगळें तो येदोळूच जावन आसलो वा तें येदोळूच ताचे लागीं आशिल्लें. होच तो ताळ्यांचो विपर्यास. ताळ्यो म्हळ्यार कितें तुज्या लागीं येदोळूच आसा तें तुका देंवचारान दिता म्हणचें, जें तूं कितें येदोळूच जावन आसाय तें तुका करता म्हणचें. येदोळूच देवाच्या सारक्याचें आनी सुरुपायाचें जावन आशिल्ल्या आदाम आनी येवेक सर्पान हें फळ केल्यार तुमी देवा परी जातल्यात म्हूण फटयल्ले परी. हांव कितें येदोळूच जावन आसा आनी कितें म्हज्या लागीं येदोळूच आसा म्हूण समजूंक पवित्रत्म्यान भरलेल्याक साध्य जालें. पवित्रत्मो मात्र नवें साव दिवंक आनी नवें साव हाडूंक शकता. देंवचार कसलेंच नवें साव दिवंक वा हाडूंक शकना. नवें साव हाडच्या नवसारणी हाडच्या देवाच्या योजनाक कुराड घालचेंच ताचें काम. देखुनूच जेजू देंवचाराच्यो शिंत्र्यो समजूंक शकलो आनी देवाच्याच उतराचो कु वापर वा इंग्लिशांत मिसयूज करून जेजूक ताळूंक प्रयत्न केल्ल्या देंवचाराक देवाच्या उतराच्या सुवापरान तो सलवायता. जेजूक भूक लागल्या वय, पूण ती भूक खंयच्याय पवित्रत्म्या विरोध गजालींनी थांबोवंक तो तयार ना. ताची सकत, ताची पदवी आनी देवाच्या पुताक सहज ताचें व्यक्तित्व हें सर तो जाणा आनी देंवचारान ताका ती दिवची गरज ना. आमी जायते रितीन भुकेल्या म्हणून सैतान जाणा. आमी आमची भूक कशी थांबयतले हांव? देवा उतराचो सुवापर कसो करतले हांव? आमच्या लागीं येदोळूच आसचें आनी आमी येदोळूच जावन आसचें आमी कशें जाणा जातले हांव?